नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. थळाव्या भाशां वांगडाच दरेक राज्यांनी हिंदी भाशेचो प्रसार जावप गरजेचो आसा अशें मत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें. आतां दरेक बुधवारा मंत्रिमंडळ बसके पयलीं सगळे मंत्री पर्वरी मंत्रालयांत जनते कडेन संवाद सादतले. गोंयांत गुंतवणुकीक आकर्शीत करून रोजगार संदी निर्माण करपा खातीर लॉजिस्टीक मळाची उदरगत करपाक सरकार कटिबद्ध आशिल्ल्याचें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. वाडट्या अपघातांच्या फाटभुंयेर आमदार मायकल लोबो, आमदार केदार नायक आनी दिलायला लोबो हांणी पुलीस महासंचालकांची भेट घेतली. आतां पुराय खबरो. काश्मीर ते कन्याकुमारी मेरेनच्या पुराय देश बांदवांक हिंदी ही एकूच भाशा एकठांय दवरता अशें सांगून हे खातीर थळाव्या भाशां वांगडाच दरेक राज्यांनी हिंदी भाशेचो प्रसार जावप गरजेचो आसा अशें मत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें. गोमंतक राष्ट्रभाषा विद्यापीठ ह्या संस्थेच्या भांगरा उत्सवी वर्सा निमतान मडगांवां आयोजीत केल्ल्या एका सुवाळ्यांत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत उलयताले. ह्या वेळार मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत, अनिवासी भारतीय आयोगाचे आयुक्त ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकार, केंद्रीय हिंदी निर्देशालयाचे निर्देशक डॉ. सुनील कुलकर्णी, कोकण रेल्वे महामंडळाचे अध्यक्ष संतोष कुमार झा तशेंच गोमंतक राष्ट्रभाषा विद्यापीठ संस्थेचे अध्यक्ष कृष्णी वाळके ह्या वेळार हाजीर आशिल्लीं. गोंयांत राजभाशेच्या उदरगती खातीर राज्य सरकारान संशोधन विभाग सुरू केला आनी तातूंतल्यान हिंदी साहित्याचेर कोंकणींत जाल्यार कोंकणी साहित्याचेर हिंदीत अनुवाद चालू आसात. मात त्या खातीर फावो त्या प्रमाणांत अनुवादक मेळनात अशी खंत मुखेलमंत्र्यांनी उक्तायली. गोंयांत बऱ्या अनुवादकांची गरज आसा अशें तांणी सांगलें. गोंयांत हिंदीचो प्रसार करपा खातीर 50 वर्सां आदीं गोमंतक राष्ट्रभाषा विद्यापीठाची सुरवात केल्ली. ह्या संस्थेचे संस्थापक आशिल्ले आदल्यो मुखेलमंत्री सर्गेस्त शशिकला काकोडकार हांच्या सयत साहित्यीक सर्गेस्त चंद्रकांत केणी, सर्गेस्त मोहनदास सुर्लकार आनी सर्गेस्त माधव पंडीत हांचो ह्या वेळार मरणोत्तर भोवमान केलो. जाल्यार राज्यांत हिंदी प्रसारा खातीर मोलाचो वावर केल्ले खातीर विनायक राघोबा नार्वेकार, अनिल पै, डॉ. मागदालिना डिसोजा, डॉ. संदीप लोटलीकार, करुणा राजेंद्र सातार्डेकार आनी आदित्य दयानंद भांगी हांचो भोवमान केलो. हिंदी प्रसारांत मोलाचो वावर करपी संस्था म्हणून केपेंचें सरकारी महाविद्यालय, कोकण रेल्वे महामंडळ, रोटरी क्लब ऑफ मिरामार, सम्राट क्लब मडगांव आनी रवींद्र भवन मडगांव ह्या संस्थांक पुरस्कार दिले. ह्या वेळार स्वाती दुर्गादास सुर्लकार हांणी बरयल्ल्या लहरे ह्या हिंदी कविता संग्रहाचें तशेंच गोमंतक राष्ट्रभाषा विद्यापीठाच्या गोमांचल ह्या यादस्तिकेचें मुख्यमंत्र्यांच्या हस्तुकीं प्रकाशन जालें. आतां दरेक बुधवारा मंत्रिमंडळाचे बसके पयलीं सगळे मंत्री पर्वरी मंत्रालयांत जनते कडेन संवाद सादतले. सकाळीं 10 ते 12 वरां मेरेन संवादाची कार्यावळ जातली अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. पणजेंत आयज भारतीय जनता पक्षाच्या राज्य कार्यकारिणीची बसका जाली. बसके उपरांत उलयतना मुखेलमंत्र्यांनी ही म्हायती दिली. सगळ्या मंत्र्यांक आतां ह्या फुडें जनते कडेन संवाद सादप बंधनकारक आसा. तशेंच दरेक मंगळारा एका मंत्र्याक भाजप कार्यालयाक भेट दिवन कार्यकर्त्यां कडेन संवाद सादचो पडटलो. जनतेच्यो समस्या आयकून घेवन त्यो सुटाव्यो करपा खातीर संवाद सादप पूरक थारतले अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. सृजन संवाद गोवा ह्या संस्थेन गोवा कोंकणी अकादमीच्या जोडपालवान ज्ञानपीठकार रवींद्र केळेकार साहित्य आनी जिवीत ह्या विशयाचेर आंतर महाविद्यालयीन प्रश्नमंजुषा सर्त आयोजीत केल्या. ह्या प्रश्नमंजुषा सर्तींत गोंय विद्यापीठा कडेन संलग्न आशिल्ल्या खंयच्याय महाविद्यालयाच्या पदवी वा पदव्युत्तर विभागाचो एक पंगड वांटेकार जावंक शकता. गोंय विद्यापीठाचे पदव्युत्तर विभाग लेगीत सर्ती खातीर पात्र आसात. रवींद्र केळेकार साहित्य आनी जिवीत ह्या विशयांक धरून ही प्रश्न मंजुषा सर्त कोंकणी भाशेंत आसतली हाची सर्तक पंगडांनी नोंद घेवची. लिखीत प्रस्नांचे मुळावे फेरये उपरांत वांटेकार पंगडा मदले 4 उत्कृश्ट पंगड अंतीम फेरयेंत वांटेकार जावंक पात्र थारतले. फोंडेच्या गोवा विद्याप्रसारक मंडळाच्या शिक्षण महाविद्यालय सभाघरांत 5 ऑक्टोबर 2024 ह्या दिसा सकाळीं 9:30 वरांचेर ही सर्त जातली.
सर्तींतल्या पयल्या, दुसऱ्या आनी तिसऱ्या जैतिवंत पंगडां खातीर रोख आनी मानचिन्ह अशे पुरस्कार फावो जातले, जाल्यार चवथ्या पंगडा खातीर उमेद वाडोवपी इनाम आसतलें. सर्तींत वांटो घेतिल्ल्या सगळ्या पंगडांक सहभाग प्रमाणपत्र भेटयतले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. पळयात अयोध्येच्या श्री रामलल्ला मंदिरांत जावपी नित्य आरतीचे प्रत्यक्ष प्रसारण सद्दां सकाळीं 6:30 सावन फकत DD नॅशनलचेर. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आयज पर्वरी मंत्रालयांत उद्देग, वेपार आनी वाणिज्य संचालनालयान आयोजीत केल्ल्या 2 दिसांच्या लॉजिस्टीक कार्यशाळेचें उक्तावण केलें. तशेंच ह्या कार्यावळींत प्रधानमंत्री गती शक्ती मास्टर प्लानाची गोंयांत अंमलबजावणी आनी उपेगात हाडपी मानक कार्यप्रणाली दस्तावेजाचें अनावरण केलें. कार्यशाळा प्रधानमंत्री गती शक्ती युनिफायड लॉजिस्टीक इंटरफेस प्लॅटफॉर्म, गोंय लॉजिस्टीक आनी वेअर हावसिंग धोरण 2023ची अंमलबजावणी ह्या विशयांचेर केंद्रीत आशिल्ली. गोंयांत गुंतवणुकीक आकर्शीत करून रोजगार संदी निर्माण करपा खातीर लॉजिस्टीक मळाची उदरगत करपाक सरकार कटिबद्ध आशिल्ल्याचें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. गोंय लॉजिस्टीक आनी वेअर हावसिंग धोरण आनी सगळ्या विभागांच्या एकवटीत प्रयत्नांतल्यान लॉजिस्टीक तांक वाडोवपाचें आमचें ध्येय आसा. प्रधानमंत्री गती शक्ती मास्टर येवजणे वरवीं रस्ते, बंदर, हेर साधन सुविधा, डिजिटल पोर्टल आनी सॉफ्टवेअर अशा सुविधांचो विकास करपाक सरकाराचे यत्न चालू आसात अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. शाळा, हॉस्पिटलां, उद्देग आनी रस्ते अशा म्हत्वाच्या साधन सुविधांची म्हायती प्रधानमंत्री गती शक्ती पोर्टलाचेर उपलब्ध केल्ली आसा आनी युनिफायड लॉजिस्टीक इंटरफेस प्लॅटफॉर्माचो उपेग करून सरकार येरादारी वेवस्थापन वेवस्थेची अंमलबजावणी करतले अशें तांणी सांगलें. NLDSLचे CEO गिरीश कुमार सरपूर हांणी युनिफायड लॉजिस्टीक इंटरफेस प्लॅटफॉर्माची म्हायती दिली. भारत सरकाराच्या DIIT विभागाचे उपसचीव रवी किरण हांणी प्रधानमंत्री गती शक्ती उपक्रमाची म्हायती दिली. 2 दिसांच्या कार्यशाळेंत संबंदीत खात्यांचे नोडल अधिकाऱ्यांक राज्य मुखेल आराखड्याची अंमलबजावणी, प्रधानमंत्री गती शक्ती पोर्टल आनी हेर विशयांचेर मार्गदर्शन केलें. पुलिसांनी येरादारी आनी भौशीक बांदकाम खात्याच्या अधिकाऱ्यां सयत रस्त्यांची पळोवणी करून अपघात प्रवण वाठारांचो सोद घेवचो अशी मागणी आमदार मायकल लोबो हांणी पुलीस महासंचालक अलोक कुमार हांचे कडेन केली. फोंडकुलां खातीर फकत पावसाक दोश दिवन चलचें ना, कंत्राटदारांचेर कारवाय करपाची मागणी तांणी केली. अपघातांच्या वाडट्या प्रमाणा विशीं हुस्को उक्तायतना तांणी पुलीस महासंचालक अलोक कुमार हांचे कडेन अशी मागणी केली. राज्यांत अपघातांचें प्रमाण वाडत आसा. वर्साक 300 परस चड लोक अपघाताक लागून मरतात. अपघाताक आळाबंद घालपाक उपाय येवजण करपाचे मागणे खातीर आमदार मायकल लोबो हांणी ब्रेस्तारा पुलीस महासंचालकांची भेट घेतली. ह्या वेळार आमदार दिलायला लोबो आनी आमदार केदार नायक हाजीर आशिल्ले. दिसान दीस अपघातांचो आंकडो वाडत आसा. अपघातांतल्या जखमींक लागून गोंय वैजकी महाविद्यालय हॉस्पिटलांतल्यो खाटी सेगीत भरिल्ल्यो आसता. अपघाताक आळाबंद घालपा खातीर सरकारान उपाय येवजण्यो करपाक जाय. पुलीस महासंचालकां कडेन आमी हाचेर चर्चा केल्या. कांय म्हयन्यां पयलीं येरादारी खात्याच्या अधिकाऱ्यान सुचोवणी तकटे लावपा विशीं पंचायत तशेंच नगरपालिकांक पत्र बरयल्लें. सुचोवणी तकटे बसोवपाची कार्यवाय कोणेंच करूंक ना. वाहन चालकांक सादूर करपा खातीर आवश्यक त्या जाग्यांचेर सुचोवणी फलक बसोवपाची गरज आसा. तशेंच कांय वाठारांत परवानो नासतना 18 वर्सां पिराये सकयले तरणाटे गाडयो चलयतात. हो प्रकार बंद जावपाक जाय अशेंय तांणी म्हळें. रस्त्याचेर पडपी फोंडकुलांक कंत्राटदार जापसालदार आसात. फकत पावसाक दोश दिवन प्रस्न सुटावो जावचो ना. दोशी कंत्राटदारांक ब्लॅकलिस्ट करपा सयत तांचेर कारवाय करपाक जाय अशी मागणी मायकल लोबो हांणी केली. फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरान आयोजीत केल्ली अखिल गोंय घुमट आरती सर्त फाल्यां शुक्रारा 20 सप्टेंबराक सकाळीं 10 वरांचेर राजीव गांधी कला मंदिरांत सुरू जातली. हे सर्तीच्या उक्तावण सुवाळ्याक कला आनी संस्कृती खात्याचे संचालक सगूण वेळी मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आसतले. राजीव गांधी कला मंदिराचे आदले उपाध्यक्ष शांताराम कोलवेकार आनी वांगडी सचीव स्वाती दळवी खाशेले आमंत्रीत म्हणून हाजीर आसतलीं.
परत एक फावट मुखेल खबरो. थळाव्या भाशां वांगडाच दरेक राज्यांनी हिंदी भाशेचो प्रसार जावप गरजेचो आसा अशें मत मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें. आतां दरेक बुधवारा मंत्रिमंडळ बसके पयलीं सगळे मंत्री पर्वरी मंत्रालयांत जनते कडेन संवाद सादतले. गोंयांत गुंतवणुकीक आकर्शीत करून रोजगार संदी निर्माण करपा खातीर लॉजिस्टीक मळाची उदरगत करपाक सरकार कटिबद्ध आशिल्ल्याचें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. वाडट्या अपघातांच्या फाटभुंयेर आमदार मायकल लोबो, केदार नायक आनी दिलायला लोबो हांणी पुलीस महासंचालकांची भेट घेतली. इतल्यान प्रादेशीक खबरो हांगा सोंपतात.